हांव भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष आनी हांव निवडणूक लडोवपाचो ना म्हणून जाहीर केला. आपणाक राज्यात परत एकदा भाजपाचे सरकार हाडपाचे आसा तेन्ना एनसीपीच्या जुजे फिलिपान आपणाक सांगपाची गरज ना म्हणून प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे उलयले. मुरगाव तालुक्यात दौऱ्यार गेल्ले कडेन ते पत्रकारांकडे उलयताले. ह्या वेळार भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी त्यांचे ढोल आणि ताशे वाजवून स्वागत केले. मात ते सगळे करता असताना सरकारान घालून दिल्ली मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिलो ना असे खंयच दिसूंक ना. कांय जाण तर मास्क घालिनासतना गर्दीत दिसून आयले. खुद्द भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी ह्या वेळार आपणाले मास्क काढून दवरलेले. भारतीय जनता पार्टी जो प्रदेश अध्यक्ष आसा म्हाका खंय तिकीट दिवं जाय जाल्यार तेणें म्हाका सांगपाची गरज ना. म्हाका हांवें स्वता डिक्लेर केल्लें आसा कारण म्हाका ह्या गोंया भितर परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हाडपाचें आसा आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीची एक वेगळी सिस्टम आसता त्यामुळे तेणें कोणाक तिकीट वगैरे किंवा हांवें लडप हांवें तेणें ठरोवपाची गरज ना. त्यामुळे ताका कितें उत्तर दिवं जाय तें येणार आसा वेगवेगळे कार्यकर्ते आमचे दितले. म्हजो मुद्दो तो एकच आसलो की एखाद्याक जर ह्या देशान रावपी ज्याने आमदार आनी मंत्री म्हणून जर एखाद्यान जर काम केल्लें आसा जाल्यार त्या मंत्र्याक जर हांगल्या भारत देशाचो आमचो फ्लॅग जो आसा त्या फ्लॅगाची जर किंमत नासत जाल्यार ताका कितें उलोवपाचें. हांवें म्हजो मुद्दो तोच आसलो की एखाद्याक राजकारणान राजकारण करपाक कांय हरकत ना, पूर्ण राजकारण करचें, पूण तें करता आसतना एखाद्या आमचो भारत देशाचो जो ध्वज आसा त्या ध्वजाच्या संदर्भात जर एखादें राजकारण स्वतःच्या स्वार्थाक करप जाल्यार तें चुकीचें आसा. इतलेंच म्हाका म्हणपाचें आशिल्लें. ताका भारतीय जनता पार्टीक ताका कोणाकूच कोण भिना. भारतीय जनता पार्टी दुसरो कितें करता तेचें डॅपोजीट उठलें काय कितें हें आमकां कळना. आमी काम करतना आमचे आमदार जे काम करतात त्या आमी पळयता आसतना आमी कशें जिखून येतले हें आमी प्लॅनींग करता. त्यामुळे ताका भिवपाचो प्रश्नच ना. तेचे कडेन तेणी ज्या तरेन टिवीचे स्टेटमेंट केले ती सगळे आसात न्हय, ते जर चूक आसा तर हांव आपल्या पेपरान कितें बरयलें पळयना. हांव तेणें जो लायव्ह जो उलयला तेचेर हांव सांगता न्ही. म्हजो वैयक्तीक कांयच प्रॉब्लम ना. वैयक्तीक लायफान ताका खूब मदतूय केलें आसलें हांवें, पूण हांव तें वयर काडना. ताका जाय जाल्यार हांव काडटलो भायर जाय जाल्यार तें हांव काडचो ना कारण हांव पर्सन फॉर्म केलो पयलो तो ताका कशें आसा गव्हर्मेंट फॉर्म म्हणून मंत्री पदूय घेतिल्लें न्ही, तो खंयच्यान फॉर्म करतलो गव्हर्मेंट. ताका सांग फुकट सपोर्ट केल्लो काय कितें मंत्री पद घेवन आसलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.